आनी गोंयचे जनतेकूच न्हय, सबंद BJPचे कार्यकर्ते जावं लिडर जावं तांचे पक्षाक RSSचे कार्यकर्ते जावं RSSचे लिडर जावं हांकां खबर आसा की विश्वजीत म्हणटा हो मुख्यमंत्री जावपाचे स्वप्नांत झपाटला. विश्वजीत राणे इज पॉजेस्ड विथ द एम टू बिकम द चीफ मिनिस्टर आनी ते झपाटलेल्या स्थितीन तो कित्याचें कितेंय करता. आमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी आपूण सिंगम म्हणून GMCन गेलो, भायर येताना चिंगम जावन आयलो. अशी परिस्थिती जाली मुख्यमंत्र्याची आनी BJPच्या लोकांची, ती गिळपाकूय मेळना थुकूंकूय मेळना. आनी निम्माणे सदचे परिस्थितीन ताणें आपलें माघार घेतलो आनी ताका डॉक्टरांनी घेवपाक लायलो. प्रताप सिंग राणे जे आसा हे काँग्रेसीचे एक बरे व्हडले लिडर आसले आनी तेन्ना जेन्ना ते काँग्रेस पक्षाचे मुख्यमंत्री म्हणून काम करताले तांच्यांनी गोंयचे जनतेचेर देशानूच आनी देशा भायर सुद्दां एक बरो लिडर आनी बरो स्टेट्समॅन कसो आसचो, बरो राजकारणी कसो आसचो ही ताणें छाप घाली. आनी ताणें एक आपलें लेवल एक सेपरेटूच जागो आपल्याक हे राजकारणान आनी स्पेशली गोंयच्या राजकारणान निर्माण केल्लो. प्रताप सिंग राणे जेन्ना ते काँग्रेसीचे मुख्यमंत्री म्हणून काम करताले किंवा स्पीकर म्हणून ताणें काम केलां, विरोधी पक्ष नेते म्हणून ताणें काम केलां, वेगवेगळ्या पदाचेर ताणें काम केल्या, जबाबदारी काँग्रेस पक्षाचे वतीन निभयल्या आनी केन्नाच म्हाका दिसता असले पातळीचें राजकारण प्रताप सिंग राणेन करूंक ना. पण आज हेच प्रताप सिंग राणेचो पुत्र विश्वजीत राणे जो आसा, जो आपल्या स्वार्था खातीर आज राजकारणाचो इतिहास डेस्परेटली पुसपाचो प्रयत्न करता, ते गजाली खातीर आमकां वायट दिसता आनी हे गजालीचो आमकां निशेध करचो पडटा. ते प्रताप सिंग राणेचो पुत्र म्हणून तरी विश्वजीत राणेन मात कितें तरी सांबाळून दवरूंक जाय आसलें. पण ही अपेक्षा आमकां एक विरोधी पक्ष नेत्यांतले म्हणून दिसता, पण ते विश्वजीत राणे कडेन आमी अपेक्षा धरूंक शकना. जे विश्वजीत राणेन जसो आमी इतिहास पळयला की औरंगजेबान शहाजहानाक नजर कैदेन दवरलेलो, जे आनी आपल्या बापायकूच नजर कैदेन दवरलो लोकसभा इलेक्शना कडेन, जेन्ना प्रताप सिंग राणेन सांगलें की आपूण कॉन्टेस्ट फाटल्या 2022 असेंब्ली इलेक्शना कडेन काँग्रेस पक्षाचे सिंबलाचेर आपूण कॉन्टेस्ट करता म्हणून सांगलें लिडरशिपाक आनी ताचें नांवूय कॅन्डिडेट लिस्टान डिक्लेअर जालें. मागीर फोर्सफुली आनी ताणें कितें केलां तें हांव सांगिना, कित्याक तांचे घरांतली गजाल हें पळोवपी खूब जाण आसले, जो विटनसूय ते गजाली खूब जाण आसले आनी सबंद जनता स्पेशली 70ची जी जनता आसा तांच्यांनी विश्वजीत राणेचो आनी ताणें कितें तें तांकां खबर आसा जनतेक, तें हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. जाल्यार ते आपले बापायक औरंगजेबान कसो शहाजहानाक नजर कैदेन दवरलो तसो त्या टायमार ताका कंप्लीट नजर कैदेन आपल्या बापायक दवरलेलो तो मनीस आज एक मन घडावू कहानी सांगता आनी आमचे लिडर राहुल गांधीचेर ही सगळ्यान व्हडली दुर्दैवी गजाल. आनी ताणें आपल्या बापायक रिप्लाय सुद्दां दिवपाक दिवंक ना मिडियाक. ताजे वयल्यान तुमकां ताणें कितें केलां आसतलें, पब्लिकानूच तो दोळ्याच्या मुखार कॅमेराच्या फुडल्यान ताजी वागणूक, ताजे आचार, ताजे विचार हे सबंद गोंयचे जनतेन लोकांनी पळयल्या आनी अशें कितलेशेच फावटी ताका जाला की तो पयलीं उलयल्यान मागीर ताका बॅकट्रॅक मारचो पडला. ते मनशान बिहायंड क्लोज डोर आपल्या बापायचें कितें केलां आसतलें आनी ताणें कितें आदर दिला आसतलो जाचे करून ताका विड्रॉ जावचो पडलो. इतलोय तो राहुल गांधीचेर उलोवं, काँग्रेसीच्या लिडरांचेर उलोवं आनी एक खोटो मॅसेज, खोटो नॅरेटिव्ह सांगून तांकां इम्प्रेस करपाचो प्रयत्न करूं, तुका BJP आनी RSS तुज्या ह्या जन्मान तरी केन्ना मुख्यमंत्री करपाचें ना. आमी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन विश्वजीत राणेची ही टिप्पणीचेर सामको निशेध करता. ही दुर्दैवी गजाल. खंयचेच राजकारणान एक पातळी म्हणून सांबाळपाची आसता, बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करपाची नासता. आनी परत परत आमी पळयता विश्वजीत राणे जो झपाटला मुख्यमंत्री जावपाच्या हातून इच्छेन तो कित्याचें कितेंय राजकारण करता आनी कित्याचें कितेंय बिनबुडाच्यो गजाली उलयता आनी लोकांचे मदीं एक संभ्रम निर्माण करपाचो प्रयत्न करता. आरजी जो आमचो राहुल गांधी आसा, लिडर आसा आमचो, तो आमचोच लिडर न्हय, तो सबंद देशाचो लिडर. तो आज ऑपोजिशन लिडर म्हणून ताची जी कारकीर्द आसा आनी तो जो सबंद देशभर भोंवता, वेगवेगळे मुद्द्याचेर, सिरियस मुद्द्याचेर सरकाराक घेरता आनी अशे मुद्दे जे लोकांचे हिताचे मुद्दे आसा, जे देशाचे हिताचे मुद्दे आसा, जे देशाचो जो आमचे डेमोक्रेसी लोकशाही आसा ती सांबाळून दवरपाचो मुद्दो आसा, अशे मुद्द्या वयल्यान तो आज लोकां मदीं भोंवता. आमी पळयलां आसतलें नेपालाक कितें जालां तें. नेपालाक कशे लोक रस्त्यार उठले
आनी कसो सत्ता पलट तांच्यांनी केलो. कित्याक जेन्ना लोक उठ्ठा तेन्ना सत्ता मागीर कितले आसूं तांकां आज 24 वरां पयलीं जेन्ना दिसता की आपूण सर्वशक्तिशाली म्हणून. आमी पळयलां प्रायम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर, फायनान्स मिनिस्टरांक लोकांनी लोळून धांवडून मारलेले आसा. अशी परिस्थिती मागीर निर्माण जाता. आज आमच्या देशांत सुद्दां जी लोकशाही कडेन जो खेळ बीजेपीन चलयला ताजे विरोधान आवाज काडून राहुल गांधी जेन्ना सबंद देशभर भोंवता, लोकांचे मदीं आसा, तेन्ना राहुल गांधीचेर उलोवपाची म्हाका दिसता विश्वजीत राणेची पातळी ना. चड हे गजालीचें म्हाका वायट दिसता. कित्याक